27आन 30 हाडटले म्हणून. दुसरे कडेन गिरीशू म्हणटा की गिरीशू सगळे विरोधी पक्ष एकठांय येवन 25 तरी हाडटले म्हणटा सिट्स आनी 30 ते पावतले म्हणटा. म्हणून तांकां तांकां कोणें हाडयला? काँग्रेस सरकार शुअर जातलो म्हणटा. आरे, कोणें हाडयला तांकां? बीजेपीक लायटली घेतलेशें जालें ना अशें, 30आंतले 30 हाडटा म्हणल्यार? 12नी तांच्यांनी म्हटलें, 17नी तांच्यांनी म्हटलें आनी ती 24नी तांच्यांनी म्हटलें. ते सिंगल आंकड्याचेर तरी गेले काय डबल आंकडे, इतिहास तुमी पळय. कित्याक बेश्टें आमी प्रत्येक गजाल उलोवपाक जाय? नॉर्थाक 10 हाडला, 10 हाडटा म्हणटा तूं. म्हाका आनी सावथाक 15 अशें. म्हाका म्हाका कांयच कोणाचेर स्टेटमेंट करपाचो ना. जेन्ना हांव व्हडलो लायन व्हडली आसा ती हांव ती कट करून कोणाचो बारीक करपाचें हातूंत भितर नासता. आमची लायन व्हडली हाडपाची. आमी लोकां मदीं या, लोकांचो मोग जो आसा आमचे बरोबर आसा. ज्यो ज्यो गजाली इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो जाल्ल्यो आसा, त्यो कश्यो जाल्या त्यो लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. लोक पिशे ना. जिल्हा पंचायतींनी दाखोवन दिलें, सीसीपीच्या इलेक्शनान दाखोवन दिलें, 2024आन 22आंनी दाखोवन दिलें, सगळें गजाली आसा. बीजेपीक कांयच फरक पडना? अजिबात ना. भिवपाची गरज ना. कांयच भिवपाची गरज ना.